सगळे गोंयकार भाव भयणांक मोगाचे बाणावलेचे नाविलेचे आनी गोंयचे लोकांक दोनूय उतरां हांव तुमच्या कानार घालतां. काळजान धरून आमगेलो जेजू जल्मता तो दीस आमी भांगारांनी लेतरांनी बरयल्लो आसा. क्रिसमस द हॉलिडे इन द वर्ल्ड. क्रिसमसाक एकच हॉलिडे संवसाराक सुद्दां आनी खंयच्याय दिसाक संवसार बंद जायना. संवसाराक एकूच दीस बंद करता म्हळ्यार ते जेजू क्रिस्त जल्मता ते दीस क्रिसमसाक. हो दीस आमी सदांच बरे काळजांतल्यानसून मानून घेता. जावं हिंदू, जावं क्रिस्तांव, जावं मुसलमान, बुद्धिस्ट, खंयचेच जे लोक जो आहा तो संवसारांत मानून घेता एकच हॉलिडे क्रिसमस दिसाक जे संवसारांक आसता. हांव आयज गोंयकार भाव भयणांक, इंडियेच्या भाव भयणांक आनी संवसाराच्या भाव भयणांक एक उलो मारता. हो दीस आमी सदांच बरे भाशेन मानून घेतल्या. तेच भाशेन ह्यावूय वर्साक आमी सगळे भाव एकठांय जावन क्रिसमस दीस मोठे मोठे फेस्टिवल करून आमी सगळ्यांनी जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भावांनी हें सोबोवपाक. आमच्या गोंयांत तरी सारकें एक भांगाराचें गोंय. गोंया भाव भयणो सदांच आमी शांतिकायेचे. जेन्ना हांव जाणा मुगेल्या जिवितांत हांवें सगळीं पोजिशन घेतली. हेज्या फाटीचेर हांव देवान म्हाका जेजून सायबीण माय वालांकाळीन म्हाका आनी लोकांगे सापड्याचेर हांव हेज्या फाटीचेर हांव चीफ मिनिस्टर जालो. पयलो MLA जावन कोणूय चीफ मिनिस्टर केन्ना खंय इंडिया जालो ना. पूण हें म्हाका वालांगान सायबिणीन दामबाबान आनी जेजू क्रिस्तान दामबाबान आनी वालांगान सायबिणीन म्हाका हें देणें दिलां. हे देण्याचेर हे म्हगे फॅमिलीक, बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीक, नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनी गोंयच्या लोकांक फुल्लें चर्चिल आलेमान म्हणटा तो एक फर्स्ट कॅथलीक चीफ मिनिस्टर गोंयांत जावन गेलो. म्हजे कडल्यान कोण जाले ते तुमकां खबर आहा. फ्युचराक कॅथलीक चीफ मिनिस्टर जातलो जावचो ना, गोंयांत चलोवचो ना, तें म्हज्यान आयज सांगपाक जायना. कित्याक हांव चयतलों खंय आसूं, ह्या संवसारांत आसूं वो संवसारांत चयतलों. म्हजे कडल्यान कोण क्रिस्तांव चीफ मिनिस्टर जाता तो. हांवें आयज कितें उलयतां. एक टायम गोंय असो आसलेलो भांगाराच्या लेतरांनी आमी करताले गोवा एक भांगाराचें म्हणून. पूण आयज जायते भाशेन मनीस चेंज जाल्या. जायते भाशेन जायतें करता. पयच्या दिसाक ज्या हरपराच्या गांवांत जें कितें जालां ती एक व्हडली म्हाका दूख भोगल्या. मागता सगळ्यां कडेन पयशे म्हणटा तें एक आरमुसो. तुजी गिरायस्काय जरी तर तूं एक काजारी भाव आहा, तो काजारी भयण आहा, तुजे लागीं खूब तरी गिरायस्काय आहा, ती गिरायस्काय व्हडली न्हू. गिरायस्काय म्हणटा ती आमची भुरगीं. विचारात तुका जल्मतली ती भुरगीं तुजी गिरायस्काय. हेज्या वयर गिरायस्काय आमकां कांयच आसना. पूण गोंया आमचें भांगारांनी लेतरांनी बरयल्लें मानकुलें गोवा म्हणून आमी सांबाळपाक जाय. हांव मागता एक बाब म्हणा लागीं तुमी सदांच गोंयांत शांतिकाय दवरल्या. गोंयचे स्टेट
आनी खंयची स्टेट इंडियेक ना. संवसारांतलो टुरिजम लोक गोवा इज द बेस्ट टुरिजम डेस्टिनेशन येता. आनी खंयचोय लोक गोंया येवपाक तयार आहा कित्याक गोंयचो लोक जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान मोय भाशेन मोय मोगान भोंवपी आनी सदांच आमी मोय मोगान भोंवया. मनीस जेन्ना जेजू धाडटा जेजू मनशाक ओडटा आपूण तेन्ना वचपाक जाय. थोडे दीस संवसारांत येतले आमी बरे भाशेन काडपाक जाय. आनी हांव हांगेत आनी मागता आख्खे म्हज्या बाळमणा लागून गोंयांत जो क्रिसमस येवपाचो आहा ह्या क्रिसमसाक आमी सदांच बरेपण दवरलें आहा. सदांच मोयपास दवरलो आहा. सदांच मोगान भोंवले आहा. हो मोग आमी दवरपाक जाय. त्याच भाशेन दिवाळी जावं गणेश जावं ईद जावं सगळे भाव आमी एकोठांत आहा. हो एकवट आमी दाखोवया. सदांच दवरया. मागया जेजू क्रिस्ता कडेन दाम बाबा कडेन आला कडेन हें गोंयां शांतीकायेन रावपाक आनी गोंयां आमी सांबाळपाक. गोवा स्टेट आमी सेपरेट मागताले. स्टेटहूड आमकां दिला पूण आयज आमी आमकां जाय ते जाणां मनीस मिसगायड करता. हें मिसगायड जावपाक फावना. आमचो एकवट आमी गोंयां सांबाळपाक जाय. मांडकुलें गोवा भांगाराचें गोवा म्हणटा तें आमी सांबाळपाक जाय. आनी हें सांबाळ्ळें जाल्यार आमकां रेस्पेद इंडियेक न्हय संवसाराक आसतलो. आयज संवसाराचो मनीस गोंयांत तर येता. बेस्ट टुरिजम डेस्टिनेशन बेस्ट लोक गोंयचो भांगाराचो लोक गोंयचो हें आमी सदांच भांगाराचे लोक म्हणपाक आमी राखया मागता. आयज हांव पळयतां एक एक वस्त घडटा म्हाका लायक जायना. आनी चड करून जे 25 लोक आरपराच्या गांवांत मेला तेंचे फामिलीक आमी मागया. जेजून सायबीण मायन तांकां कारेज दिवपाक. जे जावं पूत कोणाचो जावं धूव कोणाची जावं पाय कोणाचो जावं माय कोणाची जावं भयण कोणाची भाव कोणाचो तेमी कारेज घेवपाक. आनीक संवसारांत आमी जेन्ना आमकां जेजू हे संवसारांत धाडटा जेजू आपयता ते सगळे वचपाक जाय. आमी कोण रावचे ना हिंगा सगळे वयतले. पूण जेन्ना संवसारांत आसतना तरी तुवें बरे दीस काडले तुका उरलेलो संवसार म्हणटा तो वयर स्वर्ग इफेन आनी पर्गातूर. त्या पासून मागता जो आमचो क्रिसमस येवपाचो आहा ह्या क्रिसमसाक आमी सगळे भाव एकठांय रावया. जावं क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान भाव. आनी एक फावटी क्रिसमसाक जेजू जल्मता त्या दिसाक संवसार हॉलिडे घेता ते हॉलिडेक आमी मान दिवया आनी एन्जॉय जावया. त्याच भाशेन ज्या दिसा दिवाळी गणेश येता त्या दिसाक आमी शांती घेवपाक ईद येता तेजो शांती घेवपाक आनी आमचें गोंयकारपण आमी राखून दवरपाक हांव तुमच्या लागीं हात जोडून मागता सगळ्या भाव भयणांक लागीं. तुमी आमगेर येवचे. ईदा दिसाक हांव तुमगेर येतलो. दिवाळीच्या दिसाक हांव तुमगेर येतलो आनी गणेशाच्या दिसाक तुमगेर येतलो. तुमी सगळे आमगेर येवचे आनी आमी एक भाव भयण माय पाय सगळीं एकठांय आसा म्हणून आमी आख्या संवसाराक दाखोवन दिया. आनी फ्युचराक जे पडीन कितें जालां तें फ्युचराक आनीक जावपाचें ना. गोंयांत शांतीकायेचें गोंयांत भांगाराचें गोंयां म्हणून आमी राखून दवरया. दोन म्हजीं उतरां हांव बाय भयणांक सांगून काळजांत आनी एकल्याक भाव भयणांक मागता. जें तुमी म्हजी सदांच म्हाका तुमी मान दिला सदांच तुमी म्हाज्या फाटल्यान लायला आनी तुमी रावतले म्हणून हांव सदमतां. आनी म्हजीं दोन उतरां तुमी आयकतलीं आनी शांतीकायेन आमचो उरलेलो भाग क्रिसमस जावं दिवाळी जावं गणेश जावं ईद फ्युचराक बरे भाशेन करतले म्हणून सजमोन
गोवा इज अ गोवा म्हणून आम्ही या